श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचे खाजगीकरण करपाच्या भाजपा सरकाराच्या निर्णयाचो गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान खर विरोध केलो। श्यामाप्रसाद मुखर्जीकच विकला सरकारान म्हणत एव्हरी सॅटर्डे संडे ईडीएम जावपाचो भय ताणें उक्तायला। तशेंच सरकाराचे अपेसाचेर बोट दवरत विजयान सरकाराक धारेर धरले। Paul and Shakdar Munga, which is like the Gita and the Bible of parliamentary procedures. आणि राज्यसभा हँडबुक हातून क्लियर सांगिल्लें आहा की ज्या सेशनान गव्हर्नर नाल्यार प्रेसिडेंट एड्रेस जाता तेच सेशनान ताची रिप्लाय जावंक जाय आनी बीएसीक तांणी पयली मिटींग घेवंक जाय आनी हें करतना हे कितें करतात फर्स्ट आनी सेकंड डिस्कशन ऑन गव्हर्नर्स एड्रेस हॅज टू बी फॉर मिनिमम ऑफ 3 days। आज ते पयलीं सस्पेन्शन ऑफ रुल्स करतले आनी 2 दिसांक काबार करतले। सो इतली ताकतीक आनी इतले 33 जाण ऑफिशियली तांकां सपोर्ट करता मरे, अनऑफिशियली कितले करता कोण जाणा। म्हळ्यार सगळ्या कडेन गोंयकाराक भायर उडोवप आनी कोणाक तरी भायल्याक भितर हाडप हें सगळ्या कडेन आमी पळयतात। द लेटस्ट इज श्यामाप्रसाद मुखर्जी युनिवर्सिटीची प्रॉपर्टी थंय जातली ईडीएमा आतां कितें जातलें न्हय 20 लाख कितें तो दितलो म्हयन्याक तो रिकवर कसो करतलो तो ईडीएमा करतलो थंय एव्हरी सॅटर्डे संडे जातली। सो श्यामाप्रसाद मुखर्जी कसो विकलो आनी जो भारतीय जनसंघ आनी भारतीय जनता पार्टीचो संस्थापक ताणें आनी कांय दवरूंक ना सगळें विकूंक काडलें। गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी भक्ती पैबाळगी।